आतां तेणी नांवां घेतलीं, 2 ऑफिसरांचें आनी एका मंत्र्याचें तेणी नांव घेतलें, त्या ऑफिसरांचेर तांकां आपयलें, तांकां तेंचो स्टेटमेंट घेतलो गेलो, तेंचो आतां मिनिस्टर आसा तेजे कडेन कितें तरी संबंद कितें तरी जालां इन्व्हेस्टिगेशनाच्या ह्या सायडीन. ओके चल, ते म्हणटा की फाटले फावट जो इन्व्हेस्टिगेशन जाल्लें आनी त्या इन्व्हेस्टिगेशनान खुबश्यो गजाली भायर सरलेल्यो, त्यो केसी कितें जाल्यो. हांवें असो आयकलेलो की सीएमान एक स्टेटमेंट दिल्लो की कोणाचे पयशे दिले ते सगळ्यांचे परत दितलो आपण. कितें जालें तेंचे त्या पयशांचे, त्या लोकांच्या पयशांचे कितें जालें, हेजेर कोण कित्याक उलयना. लॉजिकली तर पळोवपाक गेले जाल्यार कोणा कडेन स्कॅम जाला तो ह्या लेवलाचो गव्हर्मेंटाक बोट दाखोवन तर स्कॅम जाला आनी जाला म्हणटा आनी सीएम फुडें येवन तेन्ना जर म्हणटा की आपूण तुमचे पयशे परत दितलो, लॉजिकल ते पयशे पावपाक जाय असले, कित्याक जावना. आनी तर ते इन्व्हेस्टिगेशन जालें, ते एक्यूज जे आतां आपूण कंप्लेनंट जाला ते म्हणटा की आपूण तेन्नाय नांवां घेतलीं, ती नांवां तेन्नाय घेतलेली पण ती खंयच आमकां चार्जशीटान स्टेटमेंटांनी आमकां दिसूंक ना ती नांवां. सो ही नांवां कशी वगळी कशी गेली, हेजेरूय इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. हांव म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन करा आनी तेजे वरसून आमकां कळोवन की बाबा हितून खरें कितें खोटें कितें. सीएम जो स्टेटमेंट दिता पळय तेका तो बेस्ट ऑफ आमी कोणी दिल्लो स्टेटमेंटाक एक वेळ इग्नोर करपाक जातालो, पूण सीएम जेन्ना म्हणटा की बाबा जॉब स्कॅम जाला आनी थंय आपूण तिका हाडून फुडें अरेस्ट करून दिली आनी मागीर खंय तरी असो स्टेटमेंट दिलो की कोणी कोणी पयशे दिले ते आपूण परत दितलो, तेजेरूय इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय की ते पयशे दिले काय ना ते, नाजाल्यार आमकां फटयले परत फटयल्ले सारकेंच जालें. तुम्ही पळयतात GNH.